काल जो आमचो मोर्चा जालो, आमी जो पावर मिनिस्टराक आमी रिप्रेझेंटेशन दिवपाक पळयताले आनी आमचो दिवपाचो एकूच उद्देश आसलो, जो स्लोगन जो ताणें म्हणलें की लोकांचे नाक दाबून तोंड उगडटा, आमकां जाय की ताणें हाज्या खातीर लोकांची माफी मागची. गोंयचो लोक हातूंत नाक दाबून तोंड उगडपाक शकना, तें काम आमी करपाक शकता आनी आमी तें स्टार्ट केल्लें आसा. हाच्या मुखार प्रत्येक टायम ताचें नाक दामतलें आनी नाक दामतकीर ताचें तोंड कशें उगडटा तें आमी पळयतलें. कित्याक ताका जर गोंयच्या लोकांचो व्हॅल्यू ना जाल्यार आमकांय ताचो व्हॅल्यू ना. कित्याक तो आसा फक्त गोंयकारा खातीर आनी गोंयकाराक जर तो कचरो समजता जाल्यार आमच्याय खातीर तो कचरा. तो संस्कृतीच्यो आनी हेज्यो ज्यो खबऱ्यो उलयता पळय, ताज्या संस्कृतीन भ्रश्टाचार आसा. ताजी जी इतली वर्सांची राजकीय कार्यकर्त आसा पळय तातूंत पूर्णपणे भ्रश्टाचार आसा. तो काँग्रेसय सत्तेन आयल्यार तो आसता, बीजेपी सत्तेन आयल्यार आसता. कित्याक आसता? भ्रश्टाचारी. आज बीजेपी ताचें नाक धरून ताचें तोंड उगडून ताचे कडल्यान ही कामां करून घेता. कित्याक ताच्यो ज्यो फायली बीजेपी कडेन आसा न्ही त्यो फायलीच पुरो तांकां. आनी ज्या दिसा हो तोंड हें करतलो, बीजेपीची कामां करपाना, त्या दिसा हो भितर पडटलो आनी हे बीजेपी घालतले, आमी घालपा नाका. ताजेच अलायन्साचे पार्टनर जे आसा ते तांकां घालतले हें आमी सांगपाक. पूण तो म्हणटा की आपणें तशें म्हणोकूच ना, नाक दामून तोंड उगडपाचें. क्लियर करपाक तुमी मिडिया आसा, तुमकां मिडियाक खबर आसा कशें ताणें म्हणलां आनी कितें म्हणलां आनी तुमी तें बरे भशेन रिपोर्टिंग केलां. आमकां तुमचेर विश्वास आसा, आमकां ताजेर विश्वास आनी कशें आसा. आज तो फोंड्यान ताणें कॉन्स्टिट्युएन्सीन काम स्टार्ट करपाचो प्रयत्न केला आनी हांगा तो कोणाक मेळपा आयिल्लो. तो जेन्ना इलेक्शनाची तयारी करता तेन्ना ताका कळपाक जाय की ज्या लोकांचे तो नाक दामून तोंड उगडपाक पळयता तांच्या मुखार येतलो जाल्यार ताणें तांची पयली माफी मागपाक जाय. हेंच आमी सांगपा आयिल्लें. आनी तशें लोकांकूय आयज समजोवपाक जाय, कारण तो इतकें डायरेक्टली म्हणटा की नाक दामून आपूण पयशे काडटलो म्हणून लोकां कडल्यान. त्या लोकांक आयज समजोवपाक जाय आयज जी आमी रस्त्यार येयल्या ते आमच्या खातीर न्ही, लोकां खातीर येयल्या. जी बिलां तेंच्यांनी मारल्या, जी पेनल्टी तेंच्यांनी मारल्या ती तेंच्यांनी म्हटलें एडजस्ट करतले म्हणून. मागीर तोच आपल्याच भाशणान तो घुसपल्लेलो आशिल्लो. त्याने म्हटलें पयलीं म्हटलें एडजस्ट करतले आनी मागीर म्हटलें त्याने 3 इन्स्टॉलमेंटांनी फारीक करचे पडटले म्हणून. हें अशें कित्याक घुसपलो तर तो, जेन्ना तेकाच स्वताक खबर ना तो कितें उलयता तें. दुसरें म्हणल्यार कशें आसा, तो म्हणटा फेब्रुवारी 2026 फायल सीएमा कडेन दिल्ली म्हणून. जाल्यार आयज पर्यंत तुमी गव्हर्मेंटान आसा, आयज पर्यंत तुमी तेजेर कित्याक कांय केलें ना. तुम्ही सीएम एक्शन घेतलो आनी सीएम कितें उतरां दितलो तेजेर तुमी रावले. तुम्ही स्वता पावर मिनिस्टर, तुम्ही लोकांक लागून हे बिलां कमी करून दिवपाक जाय आशिल्लीं. जे तुम्ही आयज उलयता गरीब लोकांक लागून तुम्ही आसा. आयज मडक्या वाठारांत हे 4 जाणांक तुम्ही घेवन हांगसर येवन दाखयता. हे 4 जाणांक तुम्ही सांबाळटात ते सगळे लोक कित्याक येयले ना तर आयज हांगसर. जी मडकयची आयज जनता आसा ती केन्नाच्यान 15-20 वर्सां जालीं. मडकयची जनता जशी आसा तशीच आसा. आयज पर्यंत मडकयची जनता वाडलेली ना. आयज पर्यंत मडकयची जी गरिबी आसा ती वाडलेली ना. जे पार्सलां थोडी तुम्ही हेच्या चवथीच्या टायमार जर दिवाळीच्या टायमार तुम्ही दिता आनी तांकां लायनीन दवरता, हेका तर तुम्ही म्हणटा की आपूण समाज सेवा करता आनी गरिबांक आपूण पावता म्हणटा जाल्यार तुम्ही भरपूर चुकीचे आसा. हे तुम्ही करूंक जायना. तुम्ही तेचेर वयल्यान सगळे तांकां वयर काडपाक जाय आशिल्लें. तुम्ही कांयच केल्लें ना आयज पर्यंत. आनी आयज अख्खे जनतेक तुम्ही गोंयच्या तुम्ही त्रास करता. शेवटाक इतलेंच ढवळीकरांक सांगपाक पळयता, पावर नाशिल्ल्या पावर मिनिस्टराक सांगपाक पळयता, जो पर्यंत तूं लोकांची माफी मागचो ना तो पर्यंत आमी तुका सोडचे ना. तो वयता थंय थंय तुमी वयतले. आमगेल्या जाय ते आख्या गोंयचो लोक येतलो. कोणी जाय व्हॉलंटियर आमकां स्क्रॅप करपा जाय. आज त्याने अजून ऑफिशियली अनाउन्स केलो ना. ऑफिशियली पण अनाउन्स करा तुम्ही. आज तेमगेल्या दामू नायक आणि दिगंबर कामतान सांगले ते पळयात. तेमगेल्या मनीस त्याच्यावर विश्वास दवरनात. तेमी विश्वास दवरले जाल्यार आज जशी उतरी भायर सरना आसली. ते विश्वास दवरना म्हणून आज तो भायर सरला. थँक्यू.